नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. आयच्या घडयेक एक विशय गोंयांत बरोच गाजता तो म्हटल्यार एसटी समाजा खातीरचें पॉलिटिकल रिजर्वेशन. आनी ह्या रिजर्वेशनाच्या विशयांत आतां मराठा समाज आनी त्या उपरांत भंडारी समाजानूय उडी घेतल्या आनी सत्ताधारी भाजपा मुखार एक पेच प्रसंग निर्माण जाल्लो आसा. कित्याक तर 2027च्या ह्या विधानसभा वेंचणुकीत खंयच्याय परिस्थितीन एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळटलेंच अशें आश्वासन, अशें उतर भाजपान एसटी समाजाक दिल्लें आसा. आनी त्या खातीर एसटी समाज हो आपल्या ह्या अधिकाराच्या बाबतींत बरोच आक्रमक जाल्लो आसा. ह्या पुराय एसटी समाजाच्या राजकीय आरक्षणाचो विशय, त्या उपरांत एसटी समाजाचे बाकीचे वेगवेगळे विशय, उठा आंदोलन आनी उठा आंदोलनाचे विशय आनी गोंयच्या एसटी समाजाची नेमकी परिस्थिती, ह्या पुराय विशयाचेर आयज आमी चर्चा करतले. आनी ह्या चर्चे खातीर आमच्या वांगडा आसात गोंयचे नामनेचे युवा पत्रकार आनी स्पेशली एसटी समाजाच्या वेगवेगळ्या विशयाचो सखोलपणान अभ्यास आनी संशोधन करपी बाब देविदास गांवकार आमच्या वांगडा आसा. देविदास बाब, येवकार तुमकां. देविदास, आमी सुरवात करया पॉलिटिकल रिजर्वेशन. तुमच्या सध्या अजेंडाचेर पयलो विशय म्हणटा तो पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो विशय आसा. आता भाजपान तुमकां आश्वासन दिल्लें की ह्या येता त्या इलेक्शनाच्या पयलीं तुमकां रिजर्वेशन मेळटलें. त्या संदर्भात एक कायदोय संसदेन पास जालो. हे सगळें जाल्लें आसतना आतां इलेक्शनां 8-10 म्हयन्याचेर आसात आनी आकस्मीक आतां नवे विशय तयार जाल्यात. मराठा समाजान अशें म्हटलां की सेन्सस तयार जावचो आनी त्या सेन्ससाच्या आधारीत ज्या ज्या मतदारसंघांनी तुमची लोकसंख्या आसा ते मतदारसंघ हे आरक्षीत जावचे म्हणून. भंडारी समाजानूय तशाच पद्दतीची मागणी दवरल्या. आनी आतां ज्या आधाराचेर हें आरक्षण दिवपाचें आसा तो जुनो सेन्सस, म्हटल्यार 15 वर्सां पयलींचो सेन्सस. तुजो एक लेख हालींच प्रसिद्ध जाल्लो लोकमतान, आनी तुवें बऱ्या तरेन त्या लेखान स्पश्ट केल्लें आसा की जर आतां हें आरक्षण मेळोंक ना जाल्यार फुडाराक तें आरक्षण मेळटलें हाची कांयच शाश्वती ना. कितें नेमकी आयच्या घडयेक ह्या आरक्षणाच्या बाबतींतली परिस्थिती? तशें जर पळोवपाक गेलो जाल्यार आतां भाजप सरकारान जो आश्वासन दिल्लें की 2027 हे रिजर्वेशन मेळटलें म्हणून. आतां सद्याची परिस्थिती जर पळयली, एका सायडीन क्षत्रीय मराठा समाज, भंडारी समाज आसूं आनी खंयचोय समाज आसूं जो म्हणटा की सेन्सस जावपाक जाय, मागीर जाती नियाय सगळे डिटेल्स मेळ्ळे उपरांत स्टेप्स घेवपाचे. आतां जर आमी फक्त कायदो म्हणून जर पळयलें जाल्यार तेंची चुकूय म्हणपाक शकना आमी. कारण खंयची गजाल करता आसतना जेका सर्वेक्षण म्हणटा, सेन्सस, स्टडी, ह्यो प्रोसेसी आसता. पूण एक गजाल हांगासर मातशी वेगळ्या तरेन चिंतूं पडटा तें म्हळ्यार जवळ जवळ गोंयांत भाजपाचें सरकार आतां 2012 साकून आसा. जाल्यार हो विशय सारको इलेक्शनाच्या तोंडार हाडूनच हें कित्याक बोवाळ जाता, किंवा हांकां इतलीं वर्सां नाशिल्लीं काय कितें, इतलो लेट कित्याक दवरलो. खरेंच बीजेपीक ह्या आदिवासी समाजाक रिजर्वेशन दिवपाचें आसा जाल्यार इतल्या वर्सां कित्याक दिवना, इतल्या सुशेगाद कित्याक रावले ते. खरें म्हटल्यार 12 वर्सां आशिल्लें. ह्या 12 वर्सांचो विचार केलो जाल्यार तुमकां समज जर सेन्सस जावूं ना, कोविडा लागून मदीं जावपाचो जावूं ना, जाल्यार ताचे फाटलो जो सेन्सस आशिल्लो त्या सेन्ससाच्या बेजीचेर प्रोसेस सुरू करपाक जाता आशिल्लो. पूण तो करूना. आनीक हो करूना करून हांगासर सामको हाडून दवरला, म्हणजे इलेक्शनाच्या तोंडार हाडून दवरला. आतां हें इतलें प्रकरण जातलें, फाल्यां कोण तरी कोर्टांत वयतलो, विशय परत घुंवत उरतलो, मागीर इलेक्शनाक लागीं पावतले, डेट लागीं पावतली, मागीर इलेक्शन डिक्लेअर जातलें आनी मागीर तो थंयच उरतलो विशय. आनी मागीर थंय उरलो रे उरलो, मागीर तो सामको 32च्या फुडें पडटलो. आतां 32च्या फुडें पडलो उपरांत कितें लुकसाण जातलें अशें म्हणणारे बरेचशे जाण आसा. जेन्ना सरकारान 2001 सेन्सस केलो आनी ताजे नंतर परत एक सेन्सस जालो तो 2011. आनी जेन्ना 2011 सेन्सस जालो तेज्या वेळाचेर ट्रायबलाचें जें पॉप्युलेशन आसा तें 9.9 दाखयल्लें. आतां कांय जाण म्हणटा की तें 12% दाखयलें म्हणटा. 12 आसूं किंवा 9 आसूं, म्हळ्यार जेमतेम तितलें आसा तें. पूण गाकुवेद म्हणजे गावडा, कुणबी आनी वेळीप फेडरेशन जें आशिल्लें, ह्या फेडरेशनान जिंगा ट्रायबल लोक आसा
आणि तो सेन्सस घेतले, तो डेटा घेतले आणि त्या जाग्यार वचून तांच्यांनी परत चॅक केले, जाल्यार थंयसर जो पळय पॉप्युलेशन दाखयल्लें तें पॉप्युलेशन खूब कमी करून दाखयल्लें. म्हणजे तांच्या म्हणण्यानुसार तो आंकडो जो जवळ जवळ ते 24 ते 25 पावपाक जाय अशें म्हणटा. आतां हें जर पळयलें 2011 म्हणजे इतलें जर आसा आनीक दाखोवेदान जर पळयलें इतलें दाखयता आनी तें जर गव्हर्मेंटाच्या 11च्या सेन्ससाक कमी जाता, गोंयांत मायग्रंट वाडटा, कितलेशे लेबर वाडटा, बाकीचे लोक वाडटा, कितल्याशांची कार्डां जाता. म्हणजे पॉप्युलेशन वाडल्या उपरांत ट्रायबल म्हणून जो आसा तो आंकडो हळू देंवतलो. आतां 2026 हो आंकडो डेफिनेटली कमी जातलो. आनीक 2026 आतां समज आमी हो सेन्सस घेवन जेन्ना 2027 इलेक्शन जातलें ताजे नंतर हो सगळो डेटा घेवन ते डिलिमिटेशन कमिटी कडेन दितले. डिलिमिटेशन कमिटी जवळ 4 ते 5 वर्सां काडटली. आतां ही सगळीं जाल्या उपरांत हें सगळें जाल्या उपरांत आनी मदीं 2029 लोकसभा इलेक्शन आसा. समज त्या टायमार समज पॉलिटिकली कितें वयर सकयल जावपाक शकता म्हणून मातशें व्हडल्यार जर मुखार वयलें जाल्यार तो आनीक फुडें वचूंक शकता. आनीक सारकें इलेक्शन लागीं पावतकीर तें जावचें ना. म्हणजे परत थंयसर परत डावन दितलें आनी मागीर परत सेन्सस मागीर परत नॅक्स्ट सेन्ससार या म्हणटले. आनी हो इलो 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 कमी जर जायत रावलो जाल्यार मागीर तें आतां 2032 2037 वयतलें आनी मागीर 37 मागीर कितले पर्सेंट जातले तो पर्सेंटेज देंवोन कितले जातले आनी त्या टायमाचेर मागीर आमदार कितले मेळटले तुमकां हो मोठो प्रश्न आसा. ना आतां ही गजाल एक खरी की खरें म्हटल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन तुमकां एसटीचो स्टेटस मेळ्ळ्या उपरांत मेळपाक जावचो बिकॉज इट इज युअर कॉन्स्टिट्युशनल रायट. आतां गोंयचे पॉलिटिक्स जर आमी पळयलें जाल्यार एसटी समाज हो सातत्यान खंय तरी भाजपा बरोबरूच ठामपणान उबो आसलेलो चडसो एसटी समाज हो आमकां दिसून येता आनी भाजपानूच एसटीचो दर्जो दिलो. सो ते सगळे क्रेडीट भाजपाक येता हातूंत कांयच दुबाव ना. पूण एसटीचो दर्जो दिलो, एसटीचो दर्जो मेळ्ळो. एसटीचो दर्जो मेळ्ळ्या उपरांत त्या दर्ज्या प्रमाणे कॉन्स्टिट्युशनान जे रायट्स आसात एसटी समाजा खातीर ते मेळ्ळे काय कितें हो पयलो प्रश्न. दुसरी गजाल येदें व्हडलें उठाचें आंदोलन जालें, तुमचे 2 भुरगे हुतात्मे त्या आंदोलनांत जाले. ते मागण्यो ज्या मागण्या खातीर येदें व्हडलें एसटीचें आंदोलन जालें ते खरेंच पुराय जालें काय कितें हो दुसरो प्रश्न. पॉलिटिकल रिजर्वेशन जर एसटीचो दर्जो दिलो जाल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन भाजपा कडल्यान किंवा खंयचेंय सरकार जावं मदीं आयलां आसत ते कित्याक तुमकां दिवंक ना. ह्या तिनूय गजालींक देविदास बाब तुमचे एसटी समाजाचे लिडर असले, पॉलिटिकल लिडर असले जाल्यार ह्या लिडरांनी ह्या गजाली खातीर खरीच फावो तशी इनिशिएटीव घेतली काय ते कमी पडले. ह्या गजाली कडेन हांव पळयता आसतना एक वेगळ्या एंगलांतल्यान पळयता की जेन्ना आमी खंयच्याय विशया कडेन जेन्ना वयता त्या वेळाचेर सगळ्यान पयलीं तो विशय म्हणटा तो परफेक्ट स्टडी करून वचपाक जाय. जर हांव जर स्टडी करपाक शकना जाल्यार त्या त्या फिल्डांतले तज्ञ मनीस आसात त्या तज्ञ मनशा कडल्यान ताचो व्ह्यू घेवन त्या पद्दतीन तो विशय मुखार वचपाक जाय. पूण दुर्दैव अशें की आमचे कांय थोडे लिडर अशे आसा की ते आपूण सगळ्या फिल्डाक एक्सपर्ट समजता आनी एक्सपर्ट समजता आसतना कितें करता की आतां तुमी म्हटलें की 2003 आमकां स्टेटस मेळ्ळो, ट्रायबलांक स्टेटस मेळ्ळो. ताजे उपरांत ज्या तरेन खरें म्हटल्यार विदीन 7 वर्सां भितर एसटी स्टेटस 2003 मेळ्ळो. ताजे उपरांत 2010 पर्यंत खरें म्हळ्यार ट्रायबलाचे जागे खंयचे आसा म्हणजे ट्रायबल स्टेटस मेळ्ळा जाल्यार तो ट्रायबल आसा म्हणून मेळटा. ट्रायबल लोक खंय आसा, ट्रायबल खंय रावता, कशें रावता, ट्रायबलाची एरिया हे सगळ्यो गजाली जाग्यार पडपाक जाय आशिल्ल्यो पूण त्यो जाग्यार पडल्योच ना. आनी जेन्ना डेटा क्लियर कट उरना ताजे नंतर जे फुडल्यो गजाली मेळपाक जाय, रायट्स मेळपाक जाय त्यो मेळपाक भितर जरी गेले जाल्यार ताका दम आसना, ती सगळी पोकळीक आसता. तो विशय जालो. आतां तेजे नंतर फुडलो विशय जर गेलो जाल्यार ट्रायबल्स कम्युनिटीचे बरेचशे जण आमकां अधिकार मेळपाक जाय म्हणून बोवाळ घालीत आसता. आनीक सगळी ती बोवाळ अशी न्ही म्हणजे थोडे एफर्ट घालून थोडे नेटान विशय कांय मेमोरेंडम शेवटे वयता. आतां गोंयचो इतिहास जर पळयलो
जाल्यार गोंयच्या आदिवासी समुदायान गोंयच्या विधानसभेचेर धडक दिली. इनकेस पुलार मांडवी पूल हाडयले आनीक निमाणे त्या वेळाचेर काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लें, दिगंबर कामत आयलो आनी ताणें ताका बरोवन एश्युरन्स दिवचें पडलें की आपूण ट्रायबल डिपार्टमेंट आनी बाकीच्यो गजाली मुखार व्हरता म्हणून. ताजे नंतर मोठें आंदोलन जालें 2011 आमचे 2 जाण भुरगे मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळे ना जाले. पूण ताजे नंतर सुद्दां जो अधिकार मेळपाक जाय मेळूना. आतां जें आंदोलन चलयल्लें दिलीप आनी मंगेश गेले तें उटा बॅनराच्या सकयल आशिल्लें. उटा हें फॉर्म जातकीर जवळ जवळ 8 ऑर्गनायजेशन एकठांय येवन केल्ले. जेन्ना ही गजाल सगळी जाली आनीक डिमांड जेन्ना मुखार गेले तेद्या वेळाचेर हांच्यांनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसपाक जाय, डिपार्टमेंट आसपाक जाय, आनी कितें आसपाक जाय, आनी कितें आसपाक जाय, अशे 10 ते 12 कितें डिमांड घातलेले. ह्या विशयाचेर म्हजें एकूच मत आनी सादें आनी सरळ पॉयंट टू पॉयंट म्हणटाचें, फकत फापट पसारो न उलयता. जेन्ना खंयी ट्रायबल म्हणून जेन्ना स्टेटस मेळटा तेद्या वेळाचेर भारताच्या राजघटनेक ट्रायबलां खातीर 5th आनी 6th शेड्यूल दिल्लें आसा. ही दोनीय शेड्यूल जर इम्प्लिमेंट करपा खातीर जर मुखार आयलें जाल्यार खंयचेच प्रश्न म्हणटा ते उरच ना. ट्रायबलाचें डेव्हलपमेंट जावं दी, ट्रायबलाचें एड्युकेशन, ट्रायबलाच्यो बेजीक निड्स खंयची गजाल आसली, पूण ही गजाल जावंक ना. 12 मागण्यो घेवन मुखार गेले. आतां 5th आनी 6th शेड्यूल घेवन मुखार वचपा सोडून हे फक्त तातूंतले 12च मागण्यो घेवन कित्याक गेले? येदे वेळी आमकां आभाळ मेळटा आनी आमी 12 मागण्यांची भीक मागली, हें कित्याक? एक मोठो प्रश्न. दुसरी गजाल म्हटल्यार उटाचें म्हणल्यार आंदोलन जालें. एक मजा अशें आसा की पॉलिटिकल एंगलांतल्यान विचार केलो जाल्यार सेंट्रल मिनिस्टर फगन सिंग कुलस्ते हो काणकोणाक आयिल्लो, जो आमचो लोकोत्सव आसा, आनी तेद्या वेळार तो चीफ गेस्ट म्हणून आयिल्लो. आनी तेद्या वेळाचेर ताणें सांगलें की जें बाळ्ळीक आंदोलन जालें तेद्या वेळाचेर तें आमी प्रिपेर आशिल्ले म्हणून त्या आंदोलनाक, आनीक आमचें इनपूट थंय वयतालें, गायड करताले म्हणून. म्हणजे आतां तो सेंट्रलाचो मिनिस्टर जेन्ना गोंयाक येवन जेन्ना अशी गजाल सांगता जाल्यार हें आंदोलन खरेंच एसटी लोकांनी केल्लें काय भाजपा सरकारानूच एसटी लोकांक फुडें काडून केल्लें? कारण त्या वेळाचेर गोंयांत काँग्रेसीचें गव्हर्मेंट आशिल्लें. आनी जर तर अशें आसत जाल्यार आज जितले भाजपाचे लिडर आसा ते सगळे बीजेपी कडेन तेंकोन आसा. जाल्यार काँग्रेसीच्या टायमार इतले बोवाळ घालताले, आज कित्याक उलयना? खरें म्हटल्यार काँग्रेसीन तेन्ना करूं ना. लेटेस्ट 2000 म्हणजे लेटेस्ट हे स्टेटस मेळना किंवा स्टेटसाच्यो गजाली जायना म्हणून जर विधानसभेचें आंदोलन पावता, मांडवी पूल हाडयता, जाल्यार आज बीजेपी सरकार 2012 साकून तुमकां गॅसार दवरता, जाल्यार तुमी सगळे ओगी कित्याक? 14 वर्सां तशाच पद्दतीचें आंदोलन कित्याक जावंक ना? अजिबात जावंक ना. कारण हे सगळे भाजपा कडेन चिकटल्ले आसा म्हणून ही गजाल अशी जाता आनी ही ओपन गजाल आसा. आनी एक गजाल देविदास बाब, आतां तुमचो अभ्यास पुरायपणान ट्रायबल कम्युनिटी, ट्रायबलाचे सांस्कृतीक वारसो ह्या सगळ्या गजालीशी तुमी संबंदीत आसा. आमी एक पयली गजाल समजून घेवंक जाय आनी आमच्या प्रेक्षकांनी पयली समजून घेवंक जाय की गोंयचे मूळ निवासी म्हणटात ते आदिवासी समाज. म्हटल्यार ह्या गोंयांत पयलो समाज जर खंयचो हांगासर अस्तित्वात आसलो जाल्यार हो आदिवासी समाज, म्हणून ताका मूळ निवासी म्हणटात. आतां त्या मूळ निवासीचे भाजपान वन निवासी केले ही गजाल वेगळी, ताचें एक वेगळें संशोधनूय देविदास बाबान केल्लेलें आसा आनी तेजेर लेखूय बरयल्लो आसा. बाकीचे समाज, बाकीचे लोक जे आसात ते कालांतरान मागीर आयले आनी ते येयल्या उपरांत खंय तरी ह्या समाजाचेर अन्याय जावन ह्या समाजाक पयस करून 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 हो समाज खंय तरी आयज आमकां जंगलाच्या परिसरांतूच स्थायीक जाल्लो आमकां दिसून येता. आतां विशय असो आसा की ह्या समाजा खातीर एसटीचो दर्जो मेळ्ळो. ह्या समाजा खातीर अर्थसंकल्पान स्पेशल एसटी खातीरचो वेगळो फंड तयार जावपाक जाय आनी तो एसटी कम्युनिटी खातीर खर्च जावपाक जाय. वन हक्क कायदो जो आसा ताचो मेजर जो हें आसा भाग हो एसटी समाजा कडेन संबंदीत आसा. आयज ते विशय अजुनूय प्रलंबीत आसा. सरकारान सांगला ते विशय मार्गाक लायतले, कामूय सुरू जाला. पळोवचें पडटलें नेमको कितलो अधिकार त्या लोकांक तातूंतल्यान मेळटा. मागीर उरलो विशय तो शैक्षणीक प्रगतीचो, सामाजीक प्रगतीचो आनी ट्रायबल लँड्स हो एक गोंया खातीर मुखेलपणान विशय आहा. ते ट्रायबल लँडाच्या बाबतींतूय वेगळें काय घडलेलें आमकां मातूय पळोवपाक मेळना.
देविदास बाब, आमी आतां राजकारण फाटलीं कितलींशींच वर्सां पळयतात. टिपिकल आपल्या एसटी समाजाच्या लोकांचेर जावपी अन्याय नाजाल्यार त्या निगडीत जो विशय आसा तो विशय समाज संघटना म्हणून तुमचे फुडारी मांडटात. म्हणून जेन्ना ते पॉलिटिकल लिडर जातात तेन्ना त्याच पोटतिडकीन ते विशय मांडलेले आमकां पळोवपाक मेळना. घडये ताची कारणां वेगवेगळी आसूं येत, कारण एकदां मनीस आमदार जालो काय तो सगळ्या लोकांचो प्रतिनिधी आसता. तो एकाच समाजाचो आपूण प्रतिनिधी असो वावुरपाक शकना. ते एक लिमिटेशन ताचेर येतात. पूण हाचो फटको असो बसता की एकूय लिडर तुमचो निवडून येयल्या उपरांत आपूण एसटी समाजाचो लिडर अशें म्हणून एसटी समाजाचो विशय मांडटाना आमकां दिसना. हातूंतल्यान खंय तरी हे विशय सुटावे जावपाक अडथळो किंवा हे विशय सुटावे जावंक ना हें कारण ठरपाक शकता. जावपाक शकता, कारण तो जेन्ना एक रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून थंय आसता, आतां जरी तो त्या कम्युनिटी म्हणजे किंवा रिजर्वेशनांतल्यानच आयिल्लो नासूं दी, हय पूण जेन्ना रिजर्वेशनाक ना त्या वेळाचेर छाती फुडें काडून आपूण एसटीचो लिडर म्हणणारे तेच आसता. पूण जेन्ना अशे विशय आसतात तेंच्यांनी ते त्याच पोटतिडकीन मांडूंक जाय. आतां ताजे नंतरचो विशय कितें आसता, जेन्ना एक आमदार आसता किंवा मंत्री आसता त्या वेळाचेर एक फावटी समज एका कम्युनिटी कडेन जेन्ना विशय उलयता त्या वेळार बाकी कम्युनिटीक वायट दिसूंक शकता किंवा नेगेटिव्ह जावंक शकता. पूण एक गजाल इतली, ट्रायबला खातीर फंड आसा तो तेंगेलो तेंकांच दिया. फक्त काम कितें, बाबा तो पयसो आसा तेंचे खातीर आसा जाल्यार खंय वापरपाचो तो थंयच वापरलो जाल्यार विशय मोकळो जाता. पूण परिस्थिती कितें आसा की ज्या पद्दतीन हेजो वापर जावंक जाय तो जायत ना. हाजें ज्वलंत उदाहरण गोंयांत चलता तें म्हणल्यार बालरथाचें. गोंय सरकारान एसटीचे पयशे हाडून गोंयांतल्या आख्ख्या बालरथांक म्हणजे आख्ख्या स्कुलांक, खास करून फक्त प्रायव्हेट स्कुलांक, गव्हर्मेंट स्कुलांक येवना, प्रायव्हेट स्कुलांक बालरथ दिले बसी. आतां ह्या बालरथांनी जालें कितें, हे बालरथ तांचे मागीर म्हणजे एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या रुला प्रमाणे 3 किलोमिटराच्या एक्सेसाक भोंवपाक जाय. आतां हे 20 न्हू 25 किलोमिटर इतल्या पयस वयता. गांवांतलीं भुरग्यांक हाडून आपली स्कूल चलयता आनी गांवांत खास करून ज्या गांवांत ट्रायबल भुरगे शिकता त्या स्कुलांतलीं भुरगीं हाडटा. थंयसरली पटसंख्या कमी जाली आनी ती स्कुलां बंद पडली. म्हणजे ट्रायबलाचो पयसो खंय वापर जावपाक जाय आशिल्लो, ट्रायबलाची भुरगीं शिकपा खातीर, ट्रायबलाच्या भुरग्यांक एडवान्स कितें तरी दिवपा खातीर. पूण हांगासर उलटें जालें, प्रायवेटांत बरें करप आनी ट्रायबलाच्या स्कुलांक फंडां घालप किंवा ट्रायबल शिकता ती गव्हर्मेंट स्कुलां फंडां घालप. निदान गव्हर्मेंटान तरी दिल्या तरी सगळे तरी शिकता, सगळ्यांक तरी बेनिफीट. हें फक्त प्रायवेट सेक्शन जालें. एक जाली गजाल. ताच्या नंतर दुसरी गजाल कशी आसा की बेजीक निडाचो विशय तुमी म्हटलो. आतां पयलींच एक मोठो सांग्यार आजून ते लाकडाचे पूल बांदता, तो एक विशय सामको इतलो बोवाळ पडली, खूब बोवाळ पडली. आतां आमच्या जर ट्रायबल गांवांनी गेले, आजुनी गोंयांत असो एक गांव आसा ज्या गांवांक लायट ना. आतां हें सांगल्यार कोणाक खरें दिसचें ना. काणकोणाक जर आयलो, खोतीगांव पंचायतीचो केरी म्हणून गांव आसा, थंय आजून लायट ना. कितलेशे अशे गांव आसा ज्या गांवांनी रस्ते ना आजून. आनी ट्रायबलाचो पयसो कितलोसोच जो आसा, जो खंय तरी एक कडेन ट्रायबल लोक 1-2-4 घरां आसात जाल्यार तो जनरली वापरप जाता. काणकोणांतल्यान खोतीगांव म्हणून जो बेल्ट आसा जवळ 90% थंय ट्रायबल लोक आसा. पूण जवळ जवळ 55 crores कितले तरी मोडून अंडरग्रावंड केबलींग वयले. म्हणजे लायट, ती लायट बाकीच्यांकूय मेळ्ळी. म्हणजे म्हाजें इतलेंच म्हणणें की जे ट्रायबलाचे प्रॉब्लेम आसा तुमी सारके मातशें आयडेंटिफाय तरी करा. म्हणजे ते ट्रायबलाचे प्रॉब्लेम हांकां खबर ना, मागीर प्रॉब्लेम खबर ना जाल्यार ट्रिटमेंट कसो करप तो. मग तशी परिस्थिती हांगासर इतली आसा की खुबशे अशे गांव आसा ज्या जाग्याचेर प्रॉपर आजून उदकाचो फेसिलिटी ना, ज्या तरेन आसपाक जाय ती ना. ज्या जाग्याचेर आनीक बाकीच्यो टॉयलेटीची खुबश्या कडेन वेवस्था ना. आतां सरकारान टॉयलेटी दिल्या, आतां सरकारान टॉयलेटी कसल्यो बायो टॉयलेट्स दिल्या. म्हणजे तातूंत ते गांडूळ आसता. म्हणजे ती टॉयलेट्स यूज केल्या उपरांत क्लीन करता आसतना बाय चान्स कोण तरी साबण घातलो जाल्यार ते गांडूळ मरता आनी मागीर ती टॉयलेट आसा ती पडप. थंय मागीर कोण तरी सामान भरता, कोण आनी कितें तरी कोण सोरो भरून दवरता आनी मागीर तो डेव्हलपमेंट म्हणटा तो कसो. म्हणजे एका सायडीन ट्रायबलां खातीर इतले पयशे येता, ज्या तरेन ते पयशे खर्च जावपाक जाय ते जायत ना. आनी एक गजाल म्हटल्यार जी गजाल आयकून सगळे समाजाचे लोक ट्रायबलांक तोमणे मारता ती म्हटल्यार
ट्रायबल कम्युनिटी एखादो मनीस मेलो जाल्यार ताका 20,000 मेळटा. बरोबर आहे. आतां हांगासर आमी जिते मनीस फडफडटा आनी मेल्ल्या मड्याक 20,000 मेळटा. आतां 20,000 कित्याक ताचे अंतविधी करपा खातीर. आतां जेन्ना अश्यो जेन्ना स्किम्स काडटात तेदे वेळाचेर त्या डिपार्टमेंटान ताची स्टडी करपाक जाय. ट्रायबल कम्युनिटी जेन्ना एखादो मनीस मरता ताका व्हरून पुरल्या उपरांत विशय काबार. तांचे खातीर मरणाच्यो विधी अंतविधी आनी कसलेच कर्मकांड कसलेच ना. आनी त्या जाग्याचेर जर गव्हर्मेंट स्कीम काडून जर तांकां 20,000 दिता जाल्यार ते लोक फाल्यां परत आसा तशें नाका ती कर्मकांडां करूंक लागतले. म्हणजे आमकां हे सायंटिफीक बेजाचेर डेव्हलप करूंक सोदता काय कर्मकांडां घुसपायता. ताजे नंतर कांय घरांनी अशीं आसा दोग तीग जाण एखादो जाणटो मेलो आनी तागेर दोग तीग जाण चले आसा. 20,000 आयले उपरांत ते म्हाका मेळपाचे काय तुका मेळपाचे चल्याची झगडी. म्हणजे ह्यो कांय स्किम्स आसात त्यो अजिबात पुरक ना ह्या समाजा खातीर. आज सायंटिफीक बेजाचेर डेव्हलप जावपा खातीर ज्यो गजाली आसा त्या गजाली खातीर पयसो जाय. दुसरी आनी एक स्कीम आसा सहायता स्कीम म्हणून. म्हणजे ती स्कीम कशी, हांव समज एक व्हडलो प्रोग्राम करता आनी त्या प्रोग्रामाक ट्रायबल कम्युनिटीची बायल किंवा दादलो आसत आनी त्या प्रोग्रामाक सायडीन समज स्टॉल ट्रेडिशनल कितें कितें सामान हाडून तो विकता जाल्यार त्या बायलेक एका दिसा खातीर किंवा 2 दिसां खातीर 10,000 मेळटा. आतां तुमकां एका दीस जी बायल येता थंयसर त्या प्रोग्रामा खातीर तुमकां 10,000 दिवपाक परवडटा. ती कांय बाबडी रस्त्याच्या कुशीक ती बसलेली आसता. हांव तेंच सांगता, मडगांव सारक्यान जर कितल्याशाच जाग्यांनी पणजे सारक्यान आमकां दिश्टी पडटा, काणकोणान दिश्टी पडटा, ती बाबडे वताक त्रास काडटाना तांकां बारीकशे तुमी टेबल तरी दिया. तुमी तांकां टेबल दियना, कांय दियना. उलट तांकां केन्ना केन्ना ते इल्लीगल म्हणटा म्युनिसिपालिटी आनी कोण धांवडायता, कोण फोंडान पडटा, कोणाच्या लागीं भितर गटारान पांय वयता, कोणाचे पांय, अश्यो घटना घडलेल्यो आसा. पूण ह्याचेर तुमी विचार करिना. काणकोणान म्हणजे मडगांव साकून जर काणकोणा वयता जाल्यार काणकोण पावता मेरेन खड्डे गुळे ह्या भागांत ते दोनूय सायडीन रस्त्यार तवशी मोगी भाजयो घेवन ते बायलो विकतात. मनोहरबाब पर्रीकरान त्या वेळार त्या लोकां खातीर स्पेशल आपूण रस्त्याच्या कुशीक तांकां स्टॉल घालून दितलो अशें सांगलेलें. म्हाका दिसता जशें BJP मनोहर पर्रीकराक विसरले तशें ते स्टॉलूय म्हाका दिसता विस्मरणांत गेले कशें दिसता. हय. आनी दुसरी गजाल कशी आसा की हे रस्त्या सायडीन बसता आनी बाय चान्स एखादी मोठो ट्रक सायडीन गेलो जाल्यार किती मोठी ट्रेजेडी जावपाची. आतां हांगासर कोण तरी तुमी मरतले म्हण रावता ना न्ही जाल्यार तुमी प्रत्येक मार्केट आसा थंय व्हडलें मार्केट करा आनी थोडी 10-15 तरी टेबल्स दवराची ट्रायबला खातीर म्हणून, जेणे करून गांवांतलें ओरिजिनल फूड किंवा ओरिजिनल जें प्रोडक्शन आसा विदावट सारे विदावट कॅमिकल आसा तें थंय अवेलेबल जातलें. कारण खुबशे कडेन मार्केटां आजुनूय ट्रायबलाचे लोक जर भाजी घेवन येयले ते घेता कारण ते लोक सारे मानना, कॅमिकल घालना. म्हणजे ह्या गजालीचो विचार केन्ना करतलो, ह्या गजालीचो विचार करतलो जाल्यार ताचेर अभ्यास जावंक जाय, संशोधन जावंक जाय आनी मागीर त्यो गजाली मुखार वचूंक जाय. नाल्यार त्यो बेश्ट्यो करपाचें म्हणून केल्यो आनी ताचो अर्थाचो अनर्थ चड जाता. सरकारी नोकरी हो एक खूब म्हत्वाचो विशय. म्हणजे सरकारी नोकरी जावं नाजाल्यार वेगवेगळ्या एड्युकेशनल इन्स्टिट्युशना भितर तुमकां रिजर्वेशन जावं. आतां कितल्योश्योच पोस्ट हे ट्रायबला खातीर जे सरकारी नोकरेक फावो जावपाक जाय आसले ते पोस्ट अजूनही भरलेले ना, तशाच पद्धतीन ते रिकामे पडलेले असतात. आणि सगळ्यांचे म्हणणे आसा की त्याच्या खातीर ST कम्युनिटीचे भुरगेच आमकां मेळना म्हणून. आता ST कम्युनिटीचे भुरगे जेन्ना त्या पोस्टांक मेळना ही जर परिस्थिती आसा, हाचोच अर्थ खंय तरी आमी शिक्षणान तो समाज खंय तरी अजूनही फाटीं उरला असो ताचो अर्थ जाता. ह्या बाबतींत नेमकें सध्या कितें चल्लां, ह्या सरकारी खात्या भितरले जे ST भुरग्यां खातीरचे पोस्ट आसले ते आतां इतलीं वर्सां रिकामे जाल्या, ते भरपा खातीर कितें प्रयत्न सुरू आसा काय सुरू ना, कितें नेमकें चल्लां? जेन्ना जेन्ना जे सरकार येता किंवा जे पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर अशे विशय येता त्या वेळाचेर दर एकलो म्हणटा कितें आमी बॅकलॉग बॅकलॉग भरतले किंवा फाटले आसा ते भरतले. पूण अजूनय कांय कडेन तुमी म्हणटा तशें ज्याचो प्रमोशन ज्या तरेन जावपाक जाय ताका खंय तरी कट मारपाचें काम चल्लेलेंच आसा. अश्यो कितल्योश्यो गजाली आमचे कडेन येता. पूण प्रॉब्लेम कितें जाता की गव्हर्मेंट सर्वंट हो आंदोळो आनी लुळो पागलो म्हणटा तसो, कारण तो उलोवंक शकना. तो जर उलयलो जाल्यार फाल्यां तेजेर मागीर कोण तरी इनडायरेक्टली रिवेंज घेता. तशी परिस्थिती आसा आनी हो विशय तसो इंटरनली खूब आसा. दुसरी गजाल कशी आसा, ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो हिशोब जर मारलो आज ट्रायबल डिपार्टमेंट जाल्या उपरांत टील सिच्युएशन, म्हाका दिसता तांच्यांनी अवेरनेस म्हणून करोडांनी पयशे मोडले. जाल्यार ह्या भुरग्यांचो अवेरनेस जायत ना. म्हणजे तुमी अवेरनेस करून
पयशे फक्त मोडपाचेच अवेअरनेसाचो इव्हेंट आयज अवेअरनेस म्हणजे इव्हेंट. हय म्हणजे मातशें तरी तुमकां सेन्स आसपाक जाय आशिल्लें जर ह्या मनशाक बाबा आपल्यालें प्रमोशन म्हणजे कितें आपल्या सायड स्कील कितें आसपाक जाय ह्यो गजाल तांकां खबरूच ना मागीर तुमी कसलो अवेअरनेस करता. केन्ना तरी एक फावटी स्कीम काडली आसा परत परत त्योच सांगप परत परत त्योच आनी आजून तेच करता आनी एक इव्हेंटाकूच कोट्यांनी पयशे तो एक इव्हेंट करपाच्या जाग्याचेर जर ते पयशे एखाद्या गांवांतलो प्रॉब्लेम म्हणून जर थंयसर जर इन्वेस्ट केल्ले न्ही जाल्यार खूब डेव्हलप जातलें अशें म्हाका तर दिसता. देविदास बाब माझो निमणो तुका प्रश्न म्हणजे आमी ज्या प्रश्ना वयल्यान त्या चर्चेक सुरवात केल्ली त्याच प्रश्नाचेर आमी परतून येवया. पॉलिटिकल रिजर्वेशनांतल्यान खरोच तुमकां न्याय मेळटलो काय कितें हो आतां म्हाका प्रश्न कित्याक विचारचो पडटा तर गोंयान सद्याच्या घडयेक एकमेव मतदारसंघ राखीव म्हणटात तो शेड्यूल कास्ट तांकां हो पेडणे मतदारसंघ आनी फुडल्या 2027 ह्या राखीवतेक 50 वर्सां पुराय जाता. आतां हांवूय पेडण्याचो हांव पळयता लागींसान की खरें म्हटल्यार घटनेन ती राखीवता लागू केल्ल्या कारणान तो राखीव करचो पडलो मतदारसंघ. त्या मतदारसंघान जेमतेम एक 5% त्या लोकांचो आस्पाव आसा पूण बाकी मेजर जो आसा समाज तो दुसरो समाज आसा. आनी आयच्या घडयेक 50 वर्सां जालीं राखीव जाल्या उपरांत त्या पेडणे मतदारसंघान जल्मल्लो एकूय आमदार थंय निवडून येवंक ना. कित्याक तर पेडणेकार आमचो गरीब बाबडो तांकां राजकारणान पयशे खर्च करपाक कांय हें ताकत ना आनी पॉलिटिकल पार्टी ज्यो आसा त्यो जेचे कडेन पयसो आसा ताकाच उमेदवारी दितात म्हणटकूच आमचे पेडणेकार म्हणटात तो आमदार अजून मेरेन जावपाक पावूंक ना. दुसरी गजाल जशें तुका सांगलेलें की निवडून जे येयले त्या मतदारसंघांतल्यान तांणी विधानसभेन जाल्यार केन्नाच त्या मतदारसंघांतल्या शेड्यूल कास्ट लोकांची नेमकी कितें परिस्थिती आसा. आतां शेड्यूल कास्ट म्हटल्या उपरांत महार समाज हो तातूंतलो मुखेल 60% महार समाज तेंच्यो वेगवेगळ्यो प्रश्न आसात, सामाजीक प्रश्न आसात, आर्थीक प्रश्न आसात, नोकऱ्याच्या बाबतींत आसात, शिक्षणाच्या बाबतींत आसात. खंयच्याच आमदारान त्या राखीव मतदारसंघात निवडून येवन पोट तिडकीन त्यांचो विषय मांडलेलो आमी विधानसभेन केन्नाच पळोवंक ना. कित्याक तो आमदार भियेता कारण ताका दिसता आपूण त्या आपल्या लोकांचो जर विशय मांडीत जाल्यार बाकीच्या समाजाक कितें दिसतलें काय म्हणून. ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा पेडणेच्या बाबतींत. 50 वर्षाचो जर आमी नियाळ करत जाल्यार राखीव मतदारसंघ म्हणून त्या गटाक कितें तरी फायदो जालो काय त्या राखीवतेचो, त्या गटाचो कितें तरी उद्धार जालो काय. आयज खरें म्हटल्यार पेडणे हो शेड्यूल कास्टाचो एक आदर्श अशा पद्दतीचो मतदारसंघ आसपाक जाय आसलो. हे सगळें पळयत जाल्यार आयच्या घडयेक तुमचे जे फुडारी आसात जे जनरल मतदारसंघांतल्यान निवडून येतात, सगळ्या समाजाच्या सपोर्टान निवडून येतात, फाल्यां जेन्ना ते राखीव मतदारसंघाचे आमदार म्हणून निवडून येतले कारण टिपिकली त्याच समाजाक ती इलेक्शन लडोवपाक मेळटा जाल्यार ताचो परिणाम हो समाजा खातीर बरो थारतलो काय समाजा खातीर नेगेटिव्ह जावपाक शकता. हो विशय जर आमी मुखार पळयलो जाल्यार हो डिपेंड्स ऑन जो कोण आमचो लिडर आसतलो किंवा त्या रिजर्वेशनांतल्यान जो लिडर जावन मुखार येतलो त्या लिडराची तकली कशी काम करता तेजेर आसतलें. आनी त्या लिडरान भारताची राजघटना वाचला काय कितें, ताचो अभ्यास केला काय कितें आनी रिजर्वेशनाचो उद्देश कितें, एम एंड ऑब्जेक्टीव कितें हें ताणें समजून घेतला काय कितें हें ताचें म्हत्वाचें आसतलें. कारण तुमी जशें पेडण्याचो विशय म्हटलो तसो काणकोणाचो जो विशय उलयता की हो विशय आमच्या आमदाराक नेगेटीव घेवचो न्हू कारण ही परिस्थिती उलयता की जेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें तेज्या वेळाचेर काणकोणचो पयलो आमदार हो गणपत देसाय जालो. पूण गोंयचे आमगेले भौसाहेब बांदोडकर आसा ताणें ह्या कम्युनिटीचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय देखून जिवा गांवकर हेका थंयसरल्या एसटी मनशाक नॉमिनेटेड केलो. कित्याक नॉमिनेट केलो कारण तो फ्रिडम स्ट्रगलाक आशिल्लो, ताका तो 2 पुस्तकां शिकिल्लो आनी ताका काय ह्या कम्युनिटीचे विशय खबर आशिल्ले म्हणून तागे पिरियड धरलो. ताजे नंतर ताज्याच गांवांतलो आमचो वासुपाय गांवकर हो आमदार जालो. जवळ ताणें 17 वर्सां राज केलें. ताजे नंतर बाकीचे खुबशे जालेच पूण ताजे नंतर एसटी म्हणून जर नंबर लागता जाल्यार आमचो आयज मंत्री आसा तो भोवमानादी रमेश तवडकर सर. हांचो ह्या सगळ्याचो काळ जर पळयलो गोंय स्वतंत्र जावन टील पर्यंत जवळ आमगेले आतां 60 वर्सां धरया जाल्यार अर्द्या परस चड वर्सां राज हें काणकोणाक एसटी मनशान केलें. येस बरोबर. जाल्यार आरक्षण नसताना म्हटल्यार बाकीच्या समाजान एक्सेप्ट केलें. हय
म्हणजे आरक्षण नासतना इतले पावर आसा पावर आसा म्हणजे हांव पॉझिटिव्हली उलयतां आनी कापासिटीचेर आयलें जाल्यार ह्या भागान ट्रायबलाचो कंपेर टू बाकीचे कम्युनिटीज किंवा ही कम्युनिटी कंपेर टू आमी डेव्हलपमेंटाच्या एंगलांतल्यान पळयलें जाल्यार कितलो फुडारलेलो आसा. ह्या गांवांनी जर आयज गेले जाल्यार म्हणजे स्पेशली ट्रायबल गांवांनी गेले जाल्यार ह्या गांवाचो डेव्हलपमेंटाचो रेशिओ कितलो आसा, ह्या गांवांनी सगळे बेजीक नीड आसा काय कितें, किंवा ह्या गांवांतल्या भुरग्याचो जो पळय एक इकॉनॉमीक लेवल वाडपाक जाय आनी जो सोशल मायंडेड लेवल जो वाडपाक जाय तसो तो वाडला काय कितें. कारण गांवडोंगरी आनी खोतीगांव जर विशय केलो जाल्यार कालूच जवळ म्हाका 2-4 दीस जाले जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान खोतीगांव जी विलेज आसा पळय तातूंतली जवळ जवळ 70% सुमार विलेज आसा ती ग्रीन झोन म्हणून डिक्लेअर केली. आतां जेन्ना ग्रीन झोन म्हणून डिक्लेअर केली म्हणजे थंयसर ते लोक रावतले कशे हो मोठो प्रश्न. कारण फॉरेस्टाचो मागीर इतलो हॅरेसमेंट आसता की तूं हांगा वचूं नाका, असो वचूं नाका, थंय कित्याक गेल्लो, केन्नाचे केन्ना खंय, म्हणजे इतले सामके विशय आसा की तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हणजे सामको मोठो दुस्मन कसो जाला. जाल्यार हे प्रश्न अजून सुटलेच ना. भाऊसाहेब आंबेडकरान त्या वेळाचेर दिल्ले कुमेरीचे प्लॉट अजूनय क्लियर नांवार जायना जाल्यार फुडें डेव्हलपमेंट म्हणटा त्या वेळाचेर सगळ्यान पयलीं आमचे कोणी लिडर आसूं ते आनी गोंयांतल्या खंयच्या मतदारसंघांतल्यान ट्रायबल रिजर्वेशनांतल्यान फुडें येवंक सोदता आसूं त्या मनशांनी भारताचो राजघटनेचो अभ्यास, रिजर्वेशनाचो मोग कितें आसता, इंटेन्शन कितें आसता आनी कसो वावर करूंक जाय हेजो पयलीं अभ्यास करूंक जाय. नाजाल्यार रिजर्वेशन आसा म्हणून थंय आमदार जावप, फकत शाळेन जावप आनी फित मिरवप आनी मागीर रिजर्वेशनांतले आमदार जालो इतलेंच, तेजे पयली कडेन कांय जावचें ना. प्रॅक्टिकल हांगासर जावपाक जाय जाल्यारच खऱ्या अर्थान त्या रिजर्वेशनाचो एक सक्सेसफूल किंवा जे कितें जावपाक जाय तो उद्देश सक्सेस जालो अशें म्हणून दिसता. म्हाका दिसता देविदास बाबान बऱ्या तरेन एक म्हणटात ती एक शेवट ह्या चर्चेचो केल्लो आसा की रिजर्वेशन मेळप हो घटनेचो अधिकार आसाच, पूण ते रिजर्वेशन कित्याक आसता आनी त्या रिजर्वेशनाची मोख कितें आसता हेवूय समजून घेवप हें तितलेंच गरजेचें. आनी त्याच्या खातीर राज्य घटना आमची कितें तिचो अभ्यास जायच आनी रिजर्वेशन कित्या खातीर आसता तेचोय अभ्यास जाय हो खूब म्हत्वाचो. SC सारकेच STकूय घटनेन आमच्या अधिकार दिल्लो आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो, तो तांकां मेळपाक जाय, तो कायद्यान मेळपाक जाय आनी तो कायद्यान मेळोनूय जायना. तो कायद्यान जरी मेळ्ळो जाल्यार त्याची ते रिजर्वेशन दवरपा फाटली मोख कितें ती समजून घेवपाक जाय. म्हाका दिसता पेडणे मतदारसंघ जो शेड्यूल कास्ट म्हटल्यार अनुसूचित जाती खातीर जो राखीव आसा त्या मतदारसंघाक राखीवता मेळून 2027 50 वर्सां जाली. त्या 50 वर्सांचो जर आमी आढावो घेत बाबा त्या राखीवतेचो त्या मतदारसंघातल्या शेड्यूल कास्टाक नेमको कितें फायदो जालो, त्या शेड्यूल कास्टाच्या लोकांचे प्रश्न सुटावे जाले काय कितें, त्या शेड्यूल कास्टाक अधिकारान घटनेन जे कितें हक्क मेळपाक जाय आसले ते तांकां मेळ्ळे काय कितें, आनी त्या राखीवतेचेर निंबून जे राजकारण घडत गेले फाटल्या 50 वर्सां आनी त्या राखीवतेची कुबडी वापरून आयज राजकारणान ज्या लोकांक पदां मेळ्ळी, राजकारणान वेगवेगळी प्रतिश्ठा मेळ्ळी, त्या प्रतिश्ठेंतल्यान त्या लोकांक कितें तरी मेळ्ळें काय कितें हाचोय म्हाका दिसता अभ्यास जावप खूब गरजेचें. कारण जशें देविदास बाबान सांगलें की राखीवता नसताना सुद्धा आयच्या कितल्याशाच मतदारसंघान ST समाजाचे फुडारी आयज आपल्या हिमतीचेर आनी सगळ्या समाजाच्या लोकांच्या पाठिंब्याचेर लिडर म्हणून तयार जाल्ले आसात. हेच राजकारण होच विचार राखीवते उपरेनू उरतलो काय राखीवतेंतल्यान फक्त पॉलिटिकल रस्सीखेच जातली आनी समाज एकीकडे पडटलो. ह्या सगळ्या विशयांचेर समाजाच्या फुडाऱ्यांनी आनी हेर समाजातल्या लोकांनी म्हाका दिसता विचार करपाची नितांत गरज आसा. कारण राखीवता ही एक त्या सत्तेर चडपा खातीरची शिडी न्हू तर त्या समाजा खातीर काम करपाची एक संदी आनी तशा पद्दतीनूच त्या विशयाक न्याय मेळपाक जाय. ST समाजाच्या पॉलिटिकल रिजर्वेशनाच्या विशयाचेर नेमकें कितें जातलें हें आतांच्या घडयेक सांगप खूब कठीण.
कारण हेतून कोण प्रामाणीक आणि कोण राजकारण करता हेच सध्याच्या घडयेक कळना. पुणून इतलीशीच वर्सां ह्या राजकीय आरक्षणा खातीर संघर्ष केल्ल्या एसटी समाजाक हें राजकीय आरक्षण मेळपाकूच जाय. पुणून तें दिता आसतना अश्योय त्रुटी उरपाक जायना. फाल्यां कोर्टान कोण तरी गेलो आनी तें आरक्षण जर रद्द जालें जाल्यार तिवूय गजाल म्हाका दिसता चुकीची थारतली. भाजपा खातीर हो खूब पेच प्रसंगाचो प्रसंग निर्माण जाला, कारण ह्याच भाजपा पक्षानूच ह्या समाजाक राजकीय आरक्षणाचे उतर दिल्लें, आश्वासन दिल्लें. त्या आश्वासनाच्या पूर्ततेचें आव्हान चॅलेंज हे भाजपा मुखार आसा. भाजपा तातूंतल्यान कशा तरेन वाट काडटा आनी हे वाट काडटा आसतनाच हेर समाजाचे जे विशय आसात, एक्झाम्पल मराठा समाज, भंडारी समाज, तांणी जे आतां विशय उपस्थित केल्या त्या विशयांक ते कशा पद्दतीन तोंड दितात हे सगळें पळोवप खूब इंट्रस्टिंग थारतलें. फुडल्या येणाऱ्या काळांत ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां पळोवपाक मेळटल्यो. देविदास बाब, थँक्यू व्हेरी मच. म्हाका दिसता तुजो अभ्यास आनी वेगवेगळ्या विशया वयली तुजी जी म्हायती आसा त्या म्हायती आनी अभ्यासाच्या आदाराचेर ह्यावूय फुडें जे जे विशय एसटी समाजाशी संबंदीत आसतले ते विशय आमी लोकां मुखार हाडीत रावया अशी म्हाजी तरी इच्छा आसा. आनी तुजें सहकार्य आमकां अशेंच मेळत रावतलें. खूब खूब धन्यवाद. देव बरें करूं. तुमकांय धन्यवाद. देव बरें. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.